आता जो मातृभाषे खातीर राजभाषा जावपा खातीर निषेध केलो वयता खबर आहा. हेजे तुमचे विचार कितें आसा, तुमी कशें कितें पळयता हांकां? 9व्या 10व्या शेंकड्यान तिचे लिखित पुरावे मेळटा कर्नाटकांत कोंकणी भाशेचे, आणि त्याच्या उपरांत नामदेवाच्या गवळणींनी कोंकणी भाशेचे उल्लेख मेळटा. एक गवळण मेळटा संत नामदेवान बरयल्ली. हाका कांय जाण पॉलिटिकल रंग लावपाक सोदता आनी कांय जाण आपले पॉलिटिकल करियर करपाक सोदता. फुडलें आसत पॉलिटिकल करियर करपाक सोदता. हांव उलट अशें म्हणन, सर कोंकणी भाशे खातीर गोंयाचो कसो कितें विकास जायत वयता, कसो कितें जाला? सर नमस्कार. नमस्कार. तुमचे खूप खूप स्वागत आहा. खूप खोशी भोगता डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी सर, जे कोंकणी अकॅडमीचे अध्यक्ष आहात, ते आमच्या समोर बसलेले आसा. सर एक सुरवातीकूच म्हाका ह्या पॉडकास्ट आमचो उद्देश कितें हांव लोकांक सांगपाक जाय, जेणे करून ह्या पॉडकास्टाचो इंट्रस्ट लोकां मदीं निर्माण जातलो. सर एक कोंकणी भाशा आनी मराठी भाशा हेच्या रिगार्डींग खुबशे इश्यूज किंवा एक मिसकॉन्सेप्शन तकलेन बसलेले आसात. खरी मराठी वा खरी कोंकणी हेचो अर्थच लोकांक खबर ना, हे सगळं समजोवचो हो असो एक उद्देश आसा. सो एक ह्या पॉडकास्टा कडेन फुडें व्हरच्या पयलीं एक सुरवातीकूच एक तुमकां प्रश्न विचारूंक सोदता सर, एक मनाक आदातलो असो, की तुमचे जर्नी म्हाका आयकपाक जाय. तुमचो चायल्डहूड कसो आशिल्लो, तुमचें स्कुलींग खंय जाल्लें, ही सगळी जर्नी आयकपाक जाय सर. जर्नी तशी व्हडली आसा, पूण मोटवायेन सांगपाचें म्हटल्यार हांव दिवचल म्हालांतलो. म्हणजे ल्हानपणाचें स्कुलींग म्हणजे कुटुंबाचें स्थलांतरण कामां धंद्या निमतान हांगा थंय जातालें. त्या प्रमाणे वास्को, केन्ना पणजे, केन्ना फोंड्या अशें स्थलांतरीत जावन रावता थंय वता थंय शिक्षण घेत जालें म्हजें. पणजेनूच म्हणजे शाळा स्कूल बेजीक स्कूल जालें, मागीर मडगांवान जालें थोडें. मागीर कॉलेज लायफ म्हणजे फोंड्यान गेलें, युनिवर्सिटीन MA PhD. शाळा खंयची आशिल्ली सर? खंयची? हांगा सरकारी प्राथमीक पणजे आशिल्ली, थंय शिकलो थोडे दीस. मागीर बिचोले आवर लेडी ऑफ ग्रेस हायस्कुलान थंय शिकलो, शांतादुर्गा हायर सेकंडरी जाली. मागीर एक वर्स कितें सांकळी कॉलेज, मागीर डायरेक्ट PS कॉलेज आयलो, आनी PS कॉलेजीन पूर्ण ग्रॅज्युएशन म्हजें जालें. थंय हांव विद्यार्थी GSB जालो आनी मागीर विद्यार्थी चळवळी हातूंत बीन पडलो. बेजीक कलाकार आशिल्ल्या कारणान युवा कलाकारा भितरूय बीन रुळ्ळो. लेखनाचें मातशें कौशल्य आशिल्लें, लेखन कलेक म्हाका विद्यार्थी पांवड्यारूय प्रोत्साहन मेळ्ळें, साहित्यीक पांवड्यारूय मेळ्ळें. अशे तरेन साहित्यीक गूण विकसीत केले. घरानूच पयलीं सगळें आशिल्लें? हय, घरान आमच्या कलाकारांचें वातावरण आशिल्लें. हार्मोनियम, तबला, भजन, संगीत आशिल्लें. बापूय आशिल्लो, मागीर आमच्या बापायचे डिस्टंट रिलेटीव भाव आशिल्ले. ते मधुसूदन च्यारी आकाशवाणीचे, ते बीन म्हणजे डिस्टंट काका लागतात. तशें सगळें घरान वातावरण कलेचें आशिल्लें. भाव बीन नाट्य क्षेत्रांत, बापूय नाट्य क्षेत्रांत, अशें तशें मुखार आयलो. धाकट्या सावन चिंतलेले किंवा कॉलेज आसतना तुमी चिंतलेले की आपल्या कोंकणी फिल्डानूच कितें करपाक जाय अशें कितें तकलेन आसलें काय? न्ही, आमी जेन्ना 12वी करताले, 12वीच्या दशेंत आशिल्ले तेन्नाच 11वीक बी आसा तेन्नाच राजभास आंदोलन, कोंकणीच्या आंदोलनाची धग सगळे आयकतालो हांव, पळयतालो. दिवचलेन मातशें तें कडक आशिल्लें. दिवचलेन कोंकणी सपोर्ट कमी आशिल्लो, मराठी सपोर्ट चड आशिल्लो. पूण नॅचरली म्हणटा पळय, म्हाका जशी शीक येता ती शीक कित्याक आयली हाका रिजन ना. म्हाका जांबय आयली कित्याक आयली रिजन ना. म्हणजे तकली फोडटा कित्याक आयली, कशी फोडटा कळना. तशी म्हाका कोंकणीची जाणीव कशी जाली हें रक्तान जालें, तें कळुना. ती कोंकणीची जाणीव सहज आपलेपणाचीच जाणीव ल्हानपणा सावनूच म्हाका आयली. घरांत वातावरण कलेचें आशिल्ल्या कारणान आकाशवाणीची पदां, आकाशवाणीचेर उलोवपां हें आयकत आयिल्ले आमी, ताचे संस्कार आमचेर आशिल्ले. म्हणून हळू म्हणजे लिखाणाचें बीन पेन जेन्ना हांव घेतालो तेन्ना म्हाका कोंकणीनानूच आयलें. 8वेक आसतना हांवें पयले एकांकिका बरयल्या. 8वेक आसतना, 8वेक
ओके. गॅदरिंगांक ती सादर जाली आवर लेडी ऑफ ग्रेस हायस्कुलाच्या गॅदरिंगांक. आणि आमचो फादर फ्रँकलिन नांवाचो वडील एक आशिल्लो, त्या फादरान भर असेंब्लीन त्या नाटकाचे कौतुक केलें एकांकिकेचे. म्हणजे ते एकांकिकाच ती, पूण गॅदरिंगाच्या मर्यादेन ते नाटकुले करचे पडले. म्हणून त्या वेळार एप्रिसिएशन खूब मेळ्ळें. म्हजी क्लास टिचर आशिल्ली एलिस पेरेरा, तिणें तर खूब अपुरबाय केली. आनी अशे तरेन बरोवपाक फुडें गेलो. म्हणजे कोंकणीनूच बरयलो हांवें पयलीं, मराठी बीन बरयलां अशांतलो भाग ना. डायरेक्ट येता ते कोंकणीनूच आयले म्हाका. मागीर मदीं मदीं मराठी शाळेंत शिकला, तितलो आदर आसात न्ही, आदर आसात. शिकतना बरोवपाची म्हणजे प्रक्रिया जाली म्हजी, ती फ्लो म्हजो कोंकणीन चड आयलो. म्हणून आज म्हजे कडेन 12-15 एकांकिका संग्रहाची एकांकिका बरयल्ली आसा. 4 नाटकां म्हजी स्टेजीर आयिल्ल्या, अश्वत्थामा, चाणक्य, इतिहास.com नाटकां आयल्यात, गितां 12-15 अल्बमांनी आयल्यात, संगीत दिलां हांवें, गायलां. म्हणजे अशे तरेन कला ही अशी सर्वसमावेशक कोंकणीच्या माध्यमांतल्यान जे जे तुम्ही कोंकणीत कितें करपाक म्हळ्यार तुमी सगळें करीत सगळें गेले. केलें, सगळें केलें, सगळें करत आसा. आनी तातूंत आनंद आसा आनी स्वाभिमान आसा त्या करपा फाटलो. सर एक म्हाका समजपाक आवडटलें, तुमी आतां अध्यक्षाच्या पदार आसा, एक अध्यक्षाचें काम कितें आसता कोंकणी भाशे खातीर? न्ही, मुळान ही अकादमी, ही अकादमी कोंकणी भाशेच्या प्रचारा खातीर, कोंकणी भाशेच्या विकासा खातीर आनी कोंकणी भाशेचो विकास, कोंकणी संदर्भांतल्यान संवेदनशील संघटना संस्था निर्माण जावच्यो हे खातीरूय बीन फुडाकार घेवपा खातीर, शिक्षणीक अभ्यासक्रमाचे शिक्षणीक उपक्रम फुडें व्हरपा खातीर आनी एकाडेमीक लेवलाचेर काम करपा खातीर, तातूंत संशोधन येता, कोश निर्माण करपाचो वावर आसूं येता, जावं आमचे कडेन शिक्षणीक मळार जावं भाशेच्या विकासा खातीर जी मळां अजून मेरेन रिकामी आसा ती भरून काडपा खातीर शिक्षणांतले जाणकार जावं त्या त्या फिल्डांतले जाणकार लागीं हाडून तांचे कडल्यान मार्गदर्शन घेवन त्या संबंधांतली सामुग्री निर्माण करप, अशें एकाडेमीक काम ह्या अकादमीचें आसता. आनी ऑफकोर्स कलेच्या माध्यमांतल्यानूय बी कोंकणी मुखार व्हरप कशी हाचोय बी विचार जाता. सर कोंकणी भाशे खातीर गोंयाचो कसो कितें विकास जायत वयता, कसो कितें जाला? विकास डेफिनेटली जाला. राजभास नाशिल्ली, ती राजभास जाली. राजभास जाल्या उपरांत ती संविधानाच्या 8वे वळेरेंत पावली, 8th शेड्युलांत पावली. साहित्य अकादमीची मान्यताय मेळ्ळी राष्ट्रीय पांवड्यार. देवनागरी कोंकणींतल्या भाशेक साहित्य अकादमीची मान्यताय मेळ्ळी आनी 8th शेड्युलांत कोंकणी गेल्ल्या कारणान आमी खऱ्या अर्थान कोंकणी राष्ट्रीय भाशांच्या प्रवाहांत मुखार आयले. म्हणजे जे जे सुविधा, जे जे काम हेरा भासांनी जाता तशें कोंकणीचें जावचें हे खातीर प्रक्रिया चालू जाली. कारण आमचो प्रवासूच उसरा सुरू जाला भाशेचो. म्हणजे भाशा उलोवपांत आशिल्लीच, 9व्या-10व्या शेंकड्यान तिचे लिखीत पुरावे मेळटा कर्नाटकांत कोंकणी भाशेचे. आनी त्याच्या उपरांत नामदेवाच्या गवळणींनी कोंकणी भाशेचो उल्लेख मेळटा. हे गवळण मेळटा संत नामदेवान बरयल्ली. ती नामदेव गाथा नांवाचें पुस्तक महाराष्ट्र सरकारान छापलां, कोंकणी लायब्ररीन आसा. आनी त्या लायब्ररींतल्या पुस्तकान नामदेव गाथा पुस्तकान कोंकणीचो उल्लेख सापडपी गवळण संत नामदेवाचे आसा. जशें आमी राष्ट्रीय पांवड्यार म्हटलें तशें आमी राष्ट्रीय पांवड्यार फिल्मा खातीर इनाम पुरस्कार जोडपाक पावले, राष्ट्रीय पांवड्यार साहित्या खातीर पुरस्कार जोडपाक पावले, राष्ट्रीय पांवड्यार सरस्वती सन्मान सारकेलो साहित्याक आमकां मेळ्ळो, राष्ट्रीय पांवड्यार ज्ञानपीठ आमच्या कोंकणीक 2 मेळ्ळे, 2 ज्ञानपीठ मेळ्ळे. युनिव्हर्सिटी लेवलाचेर 8 पेपर सुरू जाल्ल्या कारणान PhDs कोंकणींतल्यान जावपाक लागल्यो. हे सगळे जे काही प्लस पॉयंट्स आसा ते प्लस पॉयंट जावंक कित्याक पावले तर ती कोंकणी राजभास जाल्ल्या कारणान तिजे कडेन प्रशासनाची भास, लोकभास, तशी गिन्यानाची भास, शिक्षणाची भास, संशोधनाची आणि कलात्मक उपक्रमांची भास म्हणूनय पळोवपाक एक घेटाय मेळ्ळी. हें जैत ह्या कोंकणी खातीर जालें. कोंकणी वाचपाक वयता खबर ना ती आमकां हार्ड वयता सर वाचपा खातीर, मराठी सोंपी वयता, ती कित्या खातीर अशी वयता? म्हणजे कारण अशें का खूब जाणांचे शिक्षण हें मराठींतल्यान मुळावें शिक्षण जाल्लें आसा. मागीर कोंकणींतल्यान मुळावें शिक्षण घेवन पिळगी मुखार आयल्या, आज आयल्या.
आणि मराठी माध्यमांतल्यान शिकून आयिल्ल्या कारणान कोंकणीचो सराव नाशिल्लो वाचनाचो सराव नाशिल्ल्या कारणान घडये ते जावं येता. पूण तेंय बी तुमकां सांगता आमच्या कोंकणी चळवळींत जितले म्हण आमचे म्हालगडे विद्वान साहित्यीक जाल्यात ते सगळे मराठी माध्यमांतल्यानच शिकून आयिल्ले. पूण ते व्हडले लेखक जावंक पावले, वाचक जावंक पावले, लेखक जावंक पावले. मुद्दो असो भाशे कडेन पळोवपाचो दूषित दृश्टिकोन आसपाक जायना. भाशा ही भाशा, जशी इंग्लिश तूं इंग्लिश भाशा म्हणून स्विकारता, हिंदी वाचता आसतना हिंदी म्हणून स्विकारता. कोंकणी कडेच येतना ते म्हाका उलोवंक जायना, वाचूंक जायना, म्हजी कोंकणी सारकी ना अशें जर गोंयकारांनी म्हटलें जाल्यार कन्नडवाले कितें म्हणटले? ताणें एक म्हटल्यार समजूं येता, गुजराती वाल्यान एकल्यान म्हणल्यार समजूं येता म्हजी कोंकणी बरी ना, म्हाका ती कोंकणी इतली जायना करना. कोणूच कोणाच्या फाटीक लागना की तूं शास्त्र शुद्ध प्रमाण कोंकणी उलय, प्रमाण सारकें अशें बरय तशें. कोण पयल्या मुळाव्या पावण्यार कोणूच कोणाच्या फाटीक लागना. तुका जमता तशी तूं उलय. म्हजो जाल्यार अट्टास आसा, बोली कणकणी कोंकणी आसा पेडणे ते काणकोण मेरेन आनी वास्को ते सत्तरी मेरेन. तुम्ही एक वाडो गोंयचो घेया जंय कोंकणी सोडून दुसरी भाशा खंयची उलयता जाल्यार. हा आतां जे स्थायीक जाल्या भायल्यांत येवन काही वेगवेगळे भाशीक भारतीय भाव आमचे हांगा जे स्थायीक जाल्यात ते आपल्या वाड्यार शेजारी पाजारी म्हणून उलयत आसतले. आम्ही म्हटले की कोंकणी उलयता भरपूर गोंयकार लोक, पण ताका वाचपाक नासता गोंयकारांचो खूब सराव करिना. सराव करपाक जाय. ड्रायव्हिंग स्कुलाक गेलो तूं ड्रायव्हिंग शिकताना आनी ड्रायव्हिंग प्रॅक्टीस केली ना जाल्यार मागीर ड्रायव्हिंग सारकें जावचें ना. खंयचीय गजाल सराव करूंक जाय. एकदां जातले, दोनदां मातशी अडचण जातली, तिसरे फावट तुका उमेद जातली, तूं ताचे मोगान पडटलो. करून पळया तुमी म्हणटा अशेंच चल्लां. तर तुम्ही आता म्हटले की भाषा ही भाषाच आसा. हेजेरूच एक म्हाका प्रश्न विचारूंक गो दिसता. आता जो मातृभाषे खातीर राज्यभाषा जावपा खातीर निशेध केलो वयता खबर आहा, हेजे तुमचे विचार कितें आसा, तुमी कितें कशें कितें पळयता हेंका? कारण भाषा ही भाषाच आसपाक जाय, हेका निशेध केलो वचपाक जायना न्ही सर. गुजरातान गुजराती, महाराष्ट्रान मराठी खातीर केदें आंदोलन चल्लां तुमकां खबर आसा. कर्नाटकान कन्नड चळवळ चलता अजून. कन्नड खंयचेंय राज्य ह्या त्या भाशेचेर आदारून उबें जाल्लें आसता. आमकां घटक राज्याचो जो दर्जो मेळ्ळो तो राज्य भाशेच्या माध्यमाचेर मेळ्ळो. आमकां राज्य मागतना तुमची राजभास खंयची ती पयलीं ठरयात आनी मागीर येयात अशें केंद्र सरकारान सांगलें आनी मागीर राज्य म्हणून आमकां हें दिलें. म्हणटकीर ह्या गोंयांत आमी उलोवपी दर मनीस गोंयांतलो कोंकणी उलोवपी मॅक्झिमम, म्हणटकीर हांगची भास कोंकणी ही राजभास जावची पडली. कारण ह्या राज्यान आमचे आजे पणजे घडल्या, आमची पिळगी वाडल्या, म्हणजे आमकां राज्यभाशेचो मान हो हे मातयेंतल्या भाशेकूच मेळपाक जाय. जी भाशा शेतांतल्या कुणग्यांनी जल्मली, भाटांतल्यान वसवली, दोंगरा खेड्यांतल्यान कश्टांतल्यान उबी जाली सामान्याची भाशा, ती भाशा जर राज्यभाशा ह्या राज्याची जावंक शकना जाल्यार दुसरी खंयची कित्याक जावची, कित्याक जातली? आता तुजो मुद्दो आसा की हांगा आयज काल राज्यभाशे खातीर आनीक एक पॅरलल आंदोलन चल्लां आनी हें चल्लां. डेमोक्रेसीन कोणी आपले मुद्दे घेवन फुडें येतलो तो तांचो रायट, लोकशायेन दिल्लो रायट. पूण तो बरोबर आसा काय चुकीचो आसा हाजो पुनर्नियाळ चळवळी करप्यांनी करचो. ताजे नियाळ रिव्हिजन ऑफ दॅट थॉट चळवळी कडच्यान करचो. हांगा दर ओठाचेर कोंकणी भास उलोवपी लोक आसा, ती राजभास जाल्या. आयज जर ती राजभास कोंकणी जाल्यार त्या जाग्यार फाल्यां जर एक भास खंयची भास भितर घाली परत जाल्यार दुसरो भाशीक हांगा स्थायीक जाल्लो आहा घरा बांदून. कन्नड भाशीक हांगा स्थायीक जाल्लो आसा, हिंदी भाशीक हांगा स्थायीक जाल्लो आसा. तोय म्हणटलो ती राजभास तेची घालया म्हण. तशें जाता? तशें जायना. आनी तशें जर जालें जाल्यार ह्या राज्याचें लुकसाण जातलें, तुमच्या सारकिल्ल्या युथांचे फुडल्या फुडाराचें लुकसाण जातलें. राजभास जाल्या म्हणून नोकरे भितर ती कोंकणी कंपल्सरी घालूंक मेळटा. 15 वर्साचो डोमिसायल घालून आमी आमच्या भुरग्यांक सेक्युअर केला. राजभास कायद्याच्या निमतान RR म्हणटा ते घडल्या, रिक्रुटमेंट रुल्स घडल्या. हे सगळे कायद्यान बांदून आसा. हे कायद्यान बांदून आपल्या पिळगेक सुरक्षीत करपा खातीर आसा. थंय हे भावनीक मुद्दे मुखार हाडून भाशे भितर वितुश्ट निर्माण करपा सारकें वातावरण तयार करतात.
चुकता ते चुकता. म्हाका मराठी विशींचो दुस्वास अजिबात ना. म्हाका तितलीच प्रिय ती भाशा म्हणून, कारण ते भाशेंतल्यान हांव वाचता, त्या भाशेंतल्यान हांव शिकलां, त्या भाशेंतल्यान हांव भजन गायता, त्या भाशेंतल्यान हांव कविता बरयता. म्हाका आनी मराठी नाटकांत सुद्दां हांवें संगीत दिलां. म्हाका भाशा म्हणून ती भाशा म्हणून प्रिय आसा. पूण राजभाशा म्हणून जी चौकट आसा ती चौकट आनी त्या चौकटी कडेन पळोवन ती भाशा ते घालया म्हणशात जाल्यार म्हजो सक्त विरोध आसा. सक्त विरोध आसा. कित्याक विरोध आसा तो सांगलो तुमकां. विरोध आसा म्हणजे परस म्हजे आग्रह आसा की ती राजभास ही कोंकणीच आसची गोंयांतली. आनी मराठी भास राजभास जायनासतना आयज इतले पेपर गोंयांत चलता. कला अकादमीच्यो कितल्यो कीर्तन महोत्सव जाता, भजन महोत्सव जाता, खूप अ गट स्पर्धा जाता, ब गट स्पर्धा जाता, मराठीन जाता. कोण कोणाक आडायता. उलट बरे कलाकार घडले, बरे कलाकारीचे वातावरण दिवपाक पावले. मराठी असो कोंकणी जाता न्ही ते. कोण कोणाक आडावंक ना आतां मेरेन. राजभास नासतना तिका मेळ्ळा. उलट जाल्यार आमकां कमी मेळटा कोंकणीक. आमी जर मुखार सरले जाल्यार ताका दुस्वासाचे भावनेन कांय लोक पळोवपी अजून आसा. आनी तुमीच म्हटले पळय की वाचूंक अडचण जाता अशें म्हणपी, म्हणजे ही अडचण तुजी प्रामाणीक आसा. त्यो दुस्वासान म्हणूंक ना ते, तुजी प्रामाणीक अडचण आसा. तशी प्रामाणीक अडचण खूब जाणांक आमच्या भावांक जाता आसतली, भयणांक जाता आसतली. ती सरावान उक्ती करूं येता. मुद्दो असो, राजभाशेच्या निमतान जी मागणी चलता ती आमच्या समाजा भितर दोन गट निर्माण करतले. आनी जर आमी एकठांय येवपाक जाय आनी एमिकेबल सोल्युशन काडूंक जाय. जे ऑलरेडी काडिल्ले आसा ताका घटाय दिवपाक जाय. भाशेची सेवा करया, भाशा उन्नती खातीर सांगातान वावरुया. एक मराठी नाटक जर उबें करुया, सांगातान वावरुया. आनी रावल्याय बीन आमी. भजन स्पर्धा करुया, भजन स्पर्धेन गायल्याय बीन आमी. खंयच कांय केन्ना ताका वितुश्ट हाडूंक ना, हाडपाचो अधिकारूय आमकां ना, लायकीच ना आमची. येदी व्हडले भाशेक, मराठी सारकी भाशेक कितें करपाची लायकीच ना. हांव म्हाका म्हजे बाबतींत उलयतां, पात्रतात ना, हांव मानता ते भाशेक. पूण राजभास म्हणटना हांव जितलो प्रामाणीकपणान आनी आपलेपणान मराठी कोंकणी विशीं भुमिका मांडटा तेन्ना राजभास म्हणटना आमी आक्रमकूच आनी ठाम आसा. राजभास फक्त कोंकणी आसपाक जाय. सर ओव्हरऑल जे सगळो मुद्दो चल्ला किंवा कोंकणी आनी मराठी जर आपण एक जावपाक जाय, सगळे गोंयकारांक जर एक जावन वांगडाच फुडें वचपाक जाय, जाल्यार तेजें ओव्हरऑल सोल्युशन कितें आसपाक शकता. कारण आमी मुद्द्याचेर प्रत्येक फावटी उलयलो आनी उजो पेटयलो, हेजो काय उपयोग ना. पूण हेजें सोल्युशन करून एकत्रीकरण काय जातलें सर. समजा अश्यो चळवळी चलता आसत जाल्यार हांव सांगता तो विचाराची आनीक एक चळवळ चलची. राजभास ही कोंकणीत आसची. मराठीचो वावर जो भाशा म्हणून चल्ला तोय बीन चलोवपाक आमी सगळे तरेचो नेट लावचो, सगळे तरेचे सहकार्यान एकमेकाचें दिवचें. ही मागणी करपी आनीकूय लोक एक गट उबो जावपाक जाय. जावं तांकां सांगूंक जाय कोणें तें हें चुकता. एका काळार हें आंदोलन जाल्लें, 555 दिसाचें आंदोलन जालें. ताज्या पयलीं सावन राजभाशा भाशावाद चल्ला. आमी तुमच्या सारकिल्लें जनरेशन येवचे पयलींच्यान हें चल्लां. आमी आयुश्यभर येदेशें गोंय आमचें. ह्या गोंयांत भाशेक उबें करपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांकूय बी सगळ्या शिक्षणान, संशोधनान, कलेन वयर काडपाक जाय. अशा वेळार भाशावादान जकडून दवरले तांकां आनी दुसरेच भाशीक लोक हांगा येवन आपले फक्त वेव्हार पळोवन हित साधून गेले आनी आमी झगडत उरले गोंयांत, जाल्यार गोंयची आयडेंटिटी कितें जातली आमची. आमी आदींच ट्युरिस्टांचे डेस्टिनेशन आसा. आमी वायट काय करिना. ट्युरिस्ट आमची इंडस्ट्री, तिकाय घटाय मेळपाक जाय आनी ते ट्युरिस्ट येतले वतले. पूण हांगा कायमस्वरुपी एक वेवस्था करून दवरूंक सोदता. हांगचे लोक आसा ते आसात. केन्ना काळात आयिल्ले वेगवेगळे भाशीक लोक हांगा आपली कायमस्वरुपी वेवस्था करूंक जर सोदता आसत जाल्यार ते चुकता. कारण आमचे कोंकणी लोक सगळ्या राज्यांनी शिपडून पडल्या. कर्नाटकान जर लाखांनी पडल्या, पूण केन्नाच कोंकणी राजभास करा म्हणून कन्नडा बरोबर मागणी केली ना. केरळांत आसा आमचे कोंकणी लोक, केन्नाच मलयालम भाशे बरोबर कोंकणी राजभास करा म्हणून केन्ना मागणी केली ना. व्हडल्या व्हडल्या पदांचेर आसा. आनी कर्नाटकाच्या इकॉनॉमिक्सान म्हणजे आर्थीक घडी बसोवपान कोंकणी लोकांचो व्हडलो सहभाग आसा. कर्नाटकान शिक्षणीक घडी बसोवपान कोंकणी लोकांचो व्हडलो सहभाग आसा. कर्नाटकान वैजकी मळार, बँकींग मळार व्हडले घटाय कर्नाटकाक दिवपी कोंकणी लोक आसा. पूण केन्नाच तांणी कोंकणी राजभास करा म्हणून मागणी केली ना. कन्नडा बरोबर तिजो सन्मान सांबाळून कोंकणीचें कितें करूं येता तें केलें.
जे बाकीच्या राज्यांनी बी चल्ला. हांगाच कित्याक आमकां हो प्रश्न भेडसायता, हो प्रश्न म्हाका आज पडटा. तर म्हटल्यार एक समजपाक गेल्यार एक पॉलिटिकल वैश्व आसपाक शकता. आसा हाका कांय जाण पॉलिटिकल रंग लावपाक सोदता आनी कांय जाण आपले पॉलिटिकल करियर करपाक सोदता फुडलें. आसत पॉलिटिकल करियर करपाक सोदता. हांव उलट अशें म्हणन तांची पात्रता आसा, ताणें मुखार वचचें, डेमोक्रेटीक रायट तो, पूण भाशेचो बळी दिवंक न्हय. भाशेच्या संवेदनशील हाजे कडेन तुमी खेळून नवे पिळगेचें लुकसाण करतात. ह्या गोंयाची एक आयडेंटिटी आसा, कोंकणी आयडेंटिटी म्हणून. म्हजी पत्रावळ धरून मातये वयलो शेकरो धरून जे उतर आसा ते माडाक तिकपी कोंब धरून चुडीत आनी व्हीर धरून कोंकणी उतर आसा. हे सगळे येते लेवला वयल्यान मळबातली कुपां धरून नक्षत्रां धरून कोंकणी उतर ह्या मातयेन किल्लल्ली उतरां आनी भाशा घडिल्ली आसा. मणी ओपारी आमच्या जाणटेल्याच्या जिबेर घोळ्यो, धालो फुगड्यो व्होंवयो जाणटेल्यांनी रक्तांतल्यान भायर काडले भशेन जिबेर घोळयल्यो. ती मातयेक तुम्ही नखलामी करता. त्या मातये कडेन भाशे कडेन दुसरी भाशा हाडुया आनी भाशा विचारा मदीं बुद्धीभेद निर्माण करता. आता बुद्धीभेद करूंक जायना. बुद्धी एकठांय येवन सहकारान कशें काम करचें इतल्या पावंड्यार आमी वचपाक जाय. रचनात्मक रितीन मुखार कशें वचचें हाजेर आमी येवपाक जाय. आनी अशे तरेन राजकारण थोडे करतात. ते राजकारण भाशेचो बळी दिवन करनाकात इतली म्हजी तरी मागणी आसा. भाशेचो दिव नाकात, आयडेंटिटीचोय बळी दिवं नाकात. तर अशें म्हटलें वयता की कोंकणी सरी मराठी भाशेंतून संस्कार मेळटात. खुबशे जाण व्हडले व्हडले लेखक जाले, कोंकणी साहित्यकार जाला, ते मराठीन तेजें शिक्षण जालें म्हणून ते व्हडले जावपाक पावले. सगळे कल्चर जो आमचो आतां मराठीन सगळो आसा, कोंकणीय म्हणटा पळय, वाचना खातीर आनी शिक्षणा खातीर कोंकणीचे वेवस्था नाशिल्ली एका काळात. राजभासूच नाशिल्ल्यान शिक्षणाची वेवस्थाय नाशिल्ली. उसरां आयली ती हायस्कूल लेवलाचेर. तेन्नाय बीन भाशे कडेन पळोवपाचो दुशीत दृश्टिकोन आशिल्लोच. भाशे कडेन पळोवपाचो दुशीत दृश्टिकोन आशिल्लो म्हणून ओपिनियन पोला सारका संयुक्त महाराष्ट्र ओपिनियन गोंय महाराष्ट्रान घालुया म्हणपाची झगडी सुद्दां सुरू जाली. ताकाय आमच्या जाणटेल्यांनी झगडून संघर्ष करून गोंयान दवरलें. गोंयान दवरलें म्हणून विधानसभा मेळ्ळी. गोंयान दवरलें म्हणून राज्य जालें. म्हणून आमकां आयज आमचे मंत्री हांगा थंय मेळटा आनी इजिली आमी गोंयान अधिकारान आमच्या डेमोक्रेटीक सेटअपान उरूंक शकले. पूण आमी उसरांत आयले. आतां तूं म्हणटा तो मुद्दो असो, मराठीन पुस्तकां वाचली, ते कल्चर तांकां दिले आसत. ऑफकोर्स आजूय वाचता आमी. मराठीन साहित्य जे पळय निर्माण जालें ताकाय बी संस्कृताची बेज आसतली. त्या मराठी लेखकांनी बी बाकीच्या भाशांनी वाचून आपलो पिंड घडयला आसतलो लेखक म्हणून. पूर्ण एकाच भाषेचे साहित्य वाचून ते घडूंक ना न्ही. त्या संस्कृत आणि बाकीच्या भाषा, इंग्लिश भाषा कितली ना एक्झाम्पलां दिवपाक जाता. आता आमच्या गोंयचो विचार करया. गोंयाक आमकां पुर्तुगालचें राज्य मेळ्ळें. कोंकणी लोकांक कर्नाटक मेळ्ळें. कन्नड भाशेंतल्यान पिंड पोसलो आनी कर्नाटकांतल्या कोंकणी लोकांनी साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळून हाडले. व्हडले साहित्यीक जाले. केरळातूय बीन मराठी ना आनी कर्नाटकातूय ना. थंयच्या साहित्यिकांनी ते मलयाळम साहित्य वाचले, इंग्लिश वाचले, जे भाषा शिकल्यो तितले वाचले आनी आपलो पिंड घडयलो साहित्यिकाचो. कळ्ळें न्ही. तो पिंड ताणें घडयलो. गोंयचोच विचार जर केलो जाल्यार गोंयांत पुर्तुगीज भाशा वाचूनय बीन पिंड घडयल्ले साहित्यीक आसा आमचे. फ्रेंच भाशा वाचूनय मनोहराय सारका, सरदेसाय सारकिल्लो कवी आमचो फ्रांसाक गेलो आनी व्हडलो बेस्ट विद्यार्थी म्हणून कमयलें नांव फ्रेंच भाशेंतलो. फ्रेंच भाशेंतले बाळकडू घेवन ताणें आपल्या साहित्याक वळख दिलें. इंग्लीश भाशा शिकून वाचून घडयलें, हिंदी भाशा शिकून घडयलें. म्हणून कितें त्या भाशांचेर रीण आसा म्हणून राज्यभास करतले, म्हणून ते संस्कार आमचेर म्हणून उपकार फेडात अशें म्हणटले, अशें म्हणूंक शकना. भाशा ही साहित्याची शारदेची साधनेची सामुग्री. ती आमी वाचता तें साहित्य. ते आमचे उपकार मेळ्ळ्यातूच आमकां वाचल्या म्हणून आमकां बरे साहित्याचे धडे मेळ्ळ्या, बरे संस्कार मेळ्ळ्यात. नम्रायेन हय म्हणटा. पूण हाजो अर्थ कितें? आपले भाशे कडेन प्रतारणा करप हें तुमी आमकां शिकयता जाल्यार आमचें चुकता कोणाचें तरी. संस्कार आमी खंयच्यानूय घेतले आनी आमी महाराष्ट्रा कडेन लागीं आसा. आमचे राज्य ते सामकें सांस्कृतीक नदरेन आमी महाराष्ट्रान आमी लागीं आसा. तसो कारवार प्रांत जर धरलो जाल्यार कारवार कन्नडा प्रांत आनी
काणकोण प्रांत तसो कन्नडा कडेन लागीं आसा. बॉर्डर लायनी वयले जे पळय जागा असतात, राज्य असता, ती एकामेकाच्या भाशेचे संपर्कान येतात, एकामेका भाशेच्या साहित्याच्या संपर्कान हे जाता हे जगार आसा, हांगाच न्हय संवसारांत आसा. म्हणून कितें इंग्लंडान लंडनान आपली भाशा बदलची? कोणे बदलल्या? खंयच्या राज्यान बदलल्या? खंयच्या राज्यान झगडी केल्या आतां मेरेन आपल्या बरोबर ही भाशा हें करा ना करूं अशें एक्झाम्पल ना. खुबशे जाणां म्हणटात जर राजभास जाली किंवा जावं ना हो प्रश्न वेगळो, आपण आमचे सगळे संस्कृती सांबाळलेले आसा पळय, भजन कीर्तन जे सगळे आसा आमचे ते सगळे वयतले समज राजभास जायना जाल्यार, असो भंय आसा? असो भंय आसा? तो चुकीचो आसा. राजभास 1987 जाली आनी आतां मेरेन आसा. आतां मेरेन भजन कीर्तन गेलें वचूं ना. तें उलट वाडलां, बरे तरेन वाडलां. कितलीशी भजनी पथकां निर्माण जाल्या, कितलेशे नाट्य संस्था निर्माण जाल्या. मराठीचो वावर आनीक वाडला. कोणे कोणाक विरोध करूना. हांवें पयलीं बी ताचो उल्लेख केला आनी विरोध करपाची पात्रताय आमचे कडेन ना. वता तो फ्लो बरो वता. दुसरी गजाल संस्कृती म्हणटा पळय, आमचे देवचार, आमचे राखणदार, आमच्यो स्थानीक सातेर खेळपाय हांचे आमी पळय जे पेडावणाचेर पुजा करता, रोड घालता, सगळें करता, तांचे गाराणें घालतना आमी कोंकणीन घालता. ती संस्कृती न्ही, ती संस्कृती न्ही. ते भाशेन जर आमी गाराणें घाल्ले पावता जाल्यार आमची भजनां जावं आरत्यो समज कोंकणीन तयार केल्यो जाल्यार त्यो कित्याक पावच्यो ना? हो एक मुद्दो. दुसरें, कला अकादमीच्या भजन स्पर्धेन महिला भजन स्पर्धा, बाल भजन स्पर्धा, पुरुष गट स्पर्धा म्हयनो चलता. भजन स्पर्धा मराठी राज्यभास जायनासतना चलता मुगे. बरोबर. मराठी अ गट ब गट नाट्य स्पर्धा, ताज्या भायर कीर्तन महोत्सव चलता. ताज्या भायर मराठीचे घे म्हणून कला अकादमी, रवींद्र भवना सगळ्या सरकारी आस्थापनांतल्यान चालू आसा. कोण कोणाक विरोध करना. उलट जाल्यार कोंकणी म्हणपी सुद्धा तातूंत इन्वॉल्व जावन ह्या भाशेची सेवा करतात. तेंय बी ताणें पळोवचें. संस्कृती गेली तर वचूंक ना, ती वचूंकच शकना. राजभास आनी ताजो मुद्दो हो खूब वेगळो आसा. लोकसंस्कृतीची मुळां, लोक जाणिवेन वागपाचे, जावं मराठींतल्यान आरती भजनां कोंकणी मनशाच्या भितर रुळा मेरेन रिगल्यात. ते काडूकूच कोण शकना. ते कितें हिंदीतले मयतो आरती उतारी रे, आमी हिंदीतूय भजन म्हणटा. हिंदीतली मारुती स्तोत्र पठण, हनुमान चालिसाय बीन हिंदीत म्हणपाची चाल फुडें येता. अशें कितले संस्कृतांतले साहित्य आसा, वेदीक साहित्य, संस्कृतांतले देव धर्माचे साहित्य, ते काय कोणूच हांगा आमी उलयना. ती राज्यभाशाय न्ही, पूण तरी बीन आमी रामायण महाभारत संस्कृत मंत्र पठण चालू आसा काय ना? संस्कृती म्हणजे कितें? ती राजभास जावंक जाय म्हणून न्ही, तो लोकजीवनांतल्यान मुखार आयिल्लो उद्गार न्ही तो सांस्कृतिक प्रभाव. म्हणून राजभास म्हणटा पळय ती कायद्याची चौकट, ही वेगळी चौकट. आणि संस्कृती, कीर्तनां, भजनां हो वेगळो प्रवाह. तो अजून राजभास जाली तरी बीन कितली वर्सां चालू आसा, मुखारूय तो चालू उरतलो. आणि तो बंद जावंक कोण पुढाकार घेवचो ना. राजभाषा आणि संस्कृती दोन्ही वेगळे आसा. संस्कृतीची भाषा, संस्कृतीचे विचार हे वेगळे. राजभास म्हणटा ती वेगळे. ज्या गोंयान, ज्या राज्यान वाड्यार जी भास जिबेर गोयटा लोकांच्या, ती लोकभास हीच राज्यभास करची हो भारतातल्या राज्यभाषा करपा फाटलो विचार. हांगाच बदलता कित्याक? हांगाच कित्याक बदलचो? बरें, हांगा संस्कृती फक्त मराठी संस्कृती आसा अशी ना. कोंकणी उलोवपी हिंदू आनी क्रिस्तांव भाव आसा, ते वेगळे तर ते आमचेच. हिंदू आनी क्रिस्तांव भाव आमी कोंकणी उलोवपी मनीस म्हण एकठांय काय ना, आसा काय ना? पण तांचोय विचार करूंक जाय न्ही. सगळे वटेच्यान सगळो विचार करूंक जाय, सारासार विचार करूंक जाय. हिंदू आसूं, क्रिस्तांव आसूं, मुसलमान भाव आसूं, जो जिबेर कोंकणी घोळयता, वाड्यार कोंकणी भाशेचे राज्य म्हणून प्रस्थापीत जाला, तीच भास राज्यभास म्हणून कायद्यान बसता. आणि त्या कायद्याचो मान राखून राजभास कशी चालीक लावप ह्या खातीर कोंकणी अकादमी धरून खुबश्यो आस्थापना काम करता. संस्कृती कोणाची नश्ट जावची ना.
पण सर सुरवातीक गोंयांत मराठी उलयताले न्ही सुरवातीच्या काळात. भ्रम. खंय एक मराठी उलयनाशिल्ले कोण उलयनाशिल्ले. चुकीची माहिती जर तुमकां कोणें दिली आसत जाल्यार ती चुकीची आसा. जर तशें आशिल्लें जाल्यार 13व्या शेंकड्यांतलो संत नामदेवाचो अभंग असो आसा, गवळणी थकविल्या एक संगतीने, एक कानडी, एक मुसलमानी, एक गुजराणी, एक कोंकणी, एक मराठी अशा 5 जणी गवळणी थकविल्या. नामदेव गाथा या पुस्तकान संत नामदेवाची स्वतः बरयल्ली गवळण आसा. त्या गवळणीन जर कोंकणी ही भाषाच नाशिल्ली जाल्यार उल्लेख कित्याक केलो. कोंकणी ही भाषा हांगा घोळत नाशिल्लो जाल्यार तिचो उल्लेख मराठी बरोबर वेगळो उल्लेख, कानडी बरोबर आणि गुजराती भाशे बरोबर उल्लेख कित्याक केलो. संत नामदेवान 13व्या शेंकड्यात. मागीर तू नंदालो जिलो म्हाका फडको दी, पावगा दातारा तू नंदालो जिलो म्हाका फडको दी, मी इवान गेली घे म्हजो खंयतो. उतरां हेवटेन तेवटेन जायत, पूण ते बी पेडणेच्या कुडाळी कोंकणपट्टीतली कोंकणी संत नामदेवान बरयल्ली. आता जर हांगा मराठी आशिल्ली जाल्यार त्या वेळार ती कशी आयली 13व्या शेंकड्यान. आणि 11व्या शेंकड्यान 10व्या शेंकड्यान कर्नाटकान हसन जिल्ल्यान श्रवणबेळगोळ हांगा सुबा कुलकर्णी नावाच्या एका विद्वानान, मराठी विद्वानान संशोधन करून थंय बाहुबलीचो पुतळो आसा, त्या बाहुबलीच्या पुतळ्याच्या पांयाकडे फातराचेर बरयल्ले आसा, श्री चावुंडराजे करवियले, श्री गंगराजे सुत्ताले करवियले म्हणून. ही भास कोंकणी भास अशें संशोधन सुभा कुलकर्णी या एका मराठी विद्वानान संशोधकान बरोवन दवरला. तें पुस्तक जाय जाल्यार मुद्दम वर हांगसरल्यान दिलें. कोंकणी जर हांगा मराठी आशिल्ली जाल्यार हें थंय कशें पावलें. आनी मराठी जर हांगा आदी पासून आशिल्ली जाल्यार धालांचो जल्म केन्ना जालो तर, फुगड्यांचो जल्म केन्ना जालो तर, सांगण्या घराण्याचो कोंकणी सांगण्या घराण्याचो जल्म केन्ना जालो तर. चुकीची माहिती कोण कोण दिता आसत जाल्यार ती चुकीची. बेश्टो हांव म्हणटा वदोळच्यान ते हें बुद्धीभेद करूं नाका. दितात जाल्यार सुविचार दियात, बरो विचार दियात. सोहिरोबा नाथ तांबये सारकेले मराठीतले संत गोंयांत जावन गेले. त्या भायर कृष्णदास श्यामा सारकिल्लो भक्ती रचनाकार 15व्या शेंकड्यान 16व्या शेंकड्यान जावन गेलो, जाणे कोंकणी रामायण कोंकणीन बरयला. केन्ना 14व्या 15व्या शेंकड्याच्या उपरांत काळांत, सादारण त्या काळान बरयल्ले आमकां पुरावे मेळटा. आणि ते रामायण पोर्तुगालच्या लायब्ररीन आमकां मेळ्ळा. रामायणूय मेळ्ळा, महाभारतूय मेळ्ळा कोंकणीन बरयल्ले त्या काळाचे. म्हणजे कोंकणी भाशेचेर इतले वावर चलता आसतना पोर्तुगीज राजवटीन अत्याचार जालो, बाकीच्या राजवटींनी अत्याचार जालो. आता आमचे कोंकणी लोक आसा आमचे कडेन, राज्य सरकार आधार दिता, धीर दिता जाल्यार भितरले मदले लोक ताका धीर दिना. आणि ही अशे तरेची बुद्धीभेद निर्माण करता जाल्यार संस्कृती खऱ्या अर्थान कोण नश्ट करता खंयची, ह्या राज्यातली संस्कृती नष्ट करपाक कोण करता असो हाजो अर्थ जाता. आता आमी उलोवपाक गेल्यार डिबेट करपाक गेल्यार खुबशे विशयान डिबेट करपाक शकता, विषय भरकडून व्हरपाक शकता आमी. पण थोडक्यान जर आमकां समजून घेवपाक जाय, आमच्या युवांक स्पेशली समजून घेवपाक जाय किंवा मराठी भाशा आणि कोंकणी भाशा म्हणजे सोल्युशन किंवा आमी ह्या विशया कडेन कशें पळोवचें आणि ते कितें आसतलें सर. कारण प्रत्येक फावटी प्रत्येक जाणांतल्यान आपल्या पॉयंटासून कितें कितें सांगतलो आणि आमच्या कडेन नॉलेज नासल्या कारणान आमच्या कडेन आख्खी नॉलेज आसची स्टडी काय आसची ना, भुरगे भरकडपाक शकता. तर ओवरऑल कन्क्लुजन काडप म्हणटा कितें आसपाक शकता. हांव हाजे एग्जाम्पल अशें दिना. हांव एकूच म्हणन, म्हजें घर जाणट्यांचें, जशी म्हजी कोंकणी जाणट्यांची, म्हज्या घरांतलें आंगण बाट जावं कितें आसा, खोप आसा, चुलीता, ह्या हक्काचें म्हजें जाणट्यांनी दिलां. जाल्यार त्याच आज्या पणज्यांनी दिल्ली कोंकणी भास वेगळी कित्याक. जर झाड म्हज्या हक्काचें म्हणटा, घर जागो हक्काचो म्हणटा, कळ्ळें, जाल्यार रक्तांतली भाशा म्हजी परकी कित्याक, ती म्हज्या हक्काची. हांव त्या हक्काचे भाशेक उन्नती खातीर वावरूंक सोदता. उलट जाल्यार मराठी सारकिल्ल्या विशाल दर्यासागरांतल्या विद्वानांनी हाका हात दिवप आनी तिका वयर हाडपाक हेल्प करप, आदार करप. उलट जाल्यार हो पयलो मुद्दो म्हजो. तरणाट्यांक भरकटयता कोण जाल्यार तरणाट्यांनी भरकटून वचूंक जायना. तांकां आयज स्वतंत्र विचारान तांकां वचपाक धमक आसा तांचे कडेन. ताणें उलट तांकां सांगप भाशेक आमचो वापराक विरोध ना, भाशा भाशा म्हणून स्विकारता
आणि आम्ही तातूंत सेवाय करया, गावया, सगळें करया, शिकुया. राजभास म्हणटा आसतना आणि ह्या राज्याच्या चौकटीतली अधिकाराची भास म्हणटा आसतना तिका हात लावं नाका. हे हांव क्लियर आसा थॉट. जशें हांव जाणट्यांचे घरदार जशें म्हणटा तशी जाणट्यांची म्हजी पुर्वजांची कोंकणी ती काय खंयच्यान भायल्यान पडूंक ना. म्हणून पण सर जाणट्यांचे हांगाच म्हणटा जाणट्यांचे शिक्षण सुद्दां मराठीन जालां आसतलें. शिक्षण इंग्लिशीनूय जाला, हिंदीनूय जाला, फ्रांसानूय जाला, पुर्तुगेजानूय जाला. शिक्षण जाला कारण व्यवस्था तशी आशिल्ली. गोंय स्वतंत्र जालें आणि हांगा मास्तर आयले जायते, तांणी आमकां मराठी शिकोवपाक मास्तरांची व्यवस्था जाली. मास्तर आयले ते खंयच्यान आयिल्ले, ताणें ते शिकयतले न्ही ते आमकां. तांचे कडल्यान शिकली, जनरेशन टू जनरेशन फुडें गेले. जेन्ना आमच्या कोंकणी जाणटेल्यांक, जाणकारांक, मालगडांक जाणीव जाली की आपले हक्काचे म्हणून कितें तरी आसूंक जाय आणि ते आसा जाल्यार ते राखुया म्हणून आमी जर उबे रावले आणि तिच्या प्रगती खातीर जर वावुरता जाल्यार आमी कोणाचो दुस्वास करता अशें जाता केन्नाच ना. करूंकय ना दुस्वास, हांवूय करचो ना. आनी कोण करता जाल्यार हांव सांगतलो बाबा भाशेचो दुस्वास करिनाका, विश्वास जिखुया, भाशेचो सहवास घेवया. आमी वादावादी करची न्ही, संवाद करचे. पूण हक्क आमचो काडून न्हय. हांव म्हज्या घरांतली आवय, म्हजी जाणटी आसूं, पिचकारे घालिल्ले आसूं, ती म्हजी आवय. हांव व्हड जातलो आनी तिका व्हड करतलो आनी तिच्या आंगार पिचकारे आहा जाल्यार बरें वस्त्र हाडटलो, तिका हांव अलंकारांनी नटयतलो. ह्याच भुमिकेन हांव कोंकणी भाशे कडेन पळयता. तुम्ही म्हज्या आवयची सेवा करतना दुसरी एक मावशी हाडून सोदता मदीं आनी सांगता ना तिचो हक्का बरोबर घरान इकार बसया म्हणून. ना ते आयकुपाक आयज हांव तयार ना. आनी ताका लागूनच ल्हान आशिल्ली आमची भास व्हड करपा खातीर आज आमी कामाक लागल्या. त्या कामाक लागला आसतना आमी कोणाचो दुस्वास करिना, कोणाक वायट म्हणिना. पूण आमचे भाशेक वायट म्हणून नकलामी करून निशेध धिक्कार जर कोण करता आसत जाल्यार ताका तितल्याच नेटान प्रतिकार करपाची शक्त आनी धमक आमचे कडेन आसा आनी ती प्रत्येक पिळगे कडेन आसूंक जाय. ओवरऑल कॉन्क्लुजन काडप जालें जर आमच्या कॉन्वर्सेशनाचें ओवरऑल डिस्कशन केलें आमी जाल्यार आमी कितें समजून घेवचें ओवरऑल ह्या पॉडकास्टांचो डिस्कशनाचो कितें समजून घेवचें आमी स्पेशली गोंयकारांनी इतलें समजून घेवचें आपल्या अधिकाराचें जें कितें आसा तें अबाधीत दवरचें. आपलें राज्य, आपली राजभास, आपल्या राजभाशेतलें वातावरण आनी अस्मिताय, ही अस्मिताय धालो फुगड्यो ओवयांतल्यान सगळे सांगणे घराण्यांतल्यान आसा. देवाक सांगणे घराणे कोंकणींतल्यान घाल्यार पावता जाल्यार भजन पावना, आरती पावना, सांगणे घराणे पावता. प्रयत्नूच करूना. म्हणटकीर हांव तुज्या कॉन्क्लुजनाचे कडेन येवपाक अशें सोदतां की हो सगळो वाद म्हाका उलोवपाक सुद्दां उलयतना दूख जाता. हें उलयतना सुद्दां दूख जाता. हांव उलट निवळ नदरेन अशें पळयता ह्या गजाली कडेन आमकां भाशा व्हड करपाक सहकार्य दिवंक जमना जाल्यार आमी आमच्या ताकदीन वयर काडटा ताका येवकार दियात. उलट आमच्या भाशेक अडचणी हाडपी, मर्यादा हाडपी तुमची जर पावलां पडटा आसत जाल्यार ती फाटीं घेयात. आतां मेरेन जें कितें राजभास कायद्यान नासतना जे भाशेक मेळ्ळा ते आनीकूय जाल्यार वाडूनी. पूण भाशे भितर वितुस्त निर्माण करपी चळवळी जर केल्यो जाल्यार आमचो समाज झगडत उरतलो. हे जनरेशन तुमी येवच्या पयलीं हे वाद चालू आशिल्ले, दुसरे फुडले जनरेशन फाटले वाद पळोवन मुखार सरले आनी वाद घालता. आता तुमचेय बी जर फुडें वाद घालत रावले जाल्यार गोंय म्हणजे भाशावादाचें केंद्र जावन दवरपाचें आसा आमकां ना, चुकतले. हाका खंय तरी मर्यादा घालपाक जाय. पोर्तुगीज हांगा आयले, ताणें राज्य चलयलें, तांकां धांवडोवपा खातीर स्वातंत्र्य सैनिकांनी प्राण त्यागलो, रक्त दिलें, ते सगळे आशिल्ले तातूंत. ह्या भुमीन आमकां आमचो राज्य केन्ना मेळ्ळो ना. परकी राज्यांनी आमचें राज्य चलयलें. म्हणून आमकां हे आपले भाशे खातीर संघर्शा खातीर संघर्श करीत मुखार येवचें पडलें. आता तरी आमचो सरकार भुमिका घेता कोंकणी भाशेच्या संदर्भात. राज्य म्हणजे कितें हाची आनी राज्याची अस्मिता आनी राज्यांतल्या तरणाट्यांचो फुडार आनी तांची सुरक्षा हाचो विचार करून जर एक भाशण धोरण ठरयता आनी त्या धोरणाक घटाय दिवन मुखार सरता आसत जाल्यार उपकार करून जाणिवेन वागात. तुम्ही जाणकार,
विद्वान मनीस अशें मानता हांव तुमकां. तुमची विद्वत्ता हांगा पणाक लाया आनी जी कितें चळवळ चलयतात तातूंत बुद्धिभेद जाता भाशा कडेन पळोवपाचो, तो बुद्धिभेद टाळचो. आमच्या मना भितर तुमच्या एकामेका भितर एकमेकाची तोंडां पळयतकीर फाटल्यान पळोवप, तोखणे वांकडे तोंड करप असो सामाजीक जो चेहरो आमचो जावपाक लागलो गोंयकाराचो, तो आमकां लुकसाणाक घालतलो. कारण आमी धालो फुगड्यो जगयल्यो, आमी हांगची गोंयचे शिगमे जगयले, आमी हांगची भाशा जगोवपाक धडपडटा आनी भायल्यान येवपी वेव्हार करपी वेव्हार करता, घरां घेता, जमनी घेता, हांगा रावता, सुशेगाद जगता आनी आमीच फक्त आयडेंटिटी जगोवपा खातीर संघर्ष करपाचो लायफ लॉंग. आनी त्या संघर्शान आमचे मनीसूच आमकां मर्यादा हाडटा आनी अडचणी हाडटा. जाल्यार हांव तांचे कडेन मागन प्लीज उपकार करा हे भाशा प्रदूषण जे जावंक लागलां ते थांबोवया, नितळ प्रवाह भाशावादाचो फुडें हाडया. थँक्यू सो मच सर. तुम्ही एक बऱ्यापैकी एक विषय समजून आमकां सांगलो. आनी म्हाका दिसता म्हाज्या एक यूथ खुबशे आहा तांकां जर कितें डावट आशिल्लो तो क्लियर जाला आसतलो ह्या माध्यमांतून, खुबशे लोकांक क्लियर जाला आसतलो आनी ह्यान फुडें एक वांगडा चलचें म्हणून एक होप धरता हांव. न्ही, मराठी आनी कोंकणी भास म्हणून मराठी वांगडा धरया, कोंकणी धरया, हिंदी धरया, भारतीय भाशा जितल्यो आसा त्यो आमच्यो भाशा भगिनी आसाच. पूण आपलो हक्क सांबाळून, म्हजो हक्क भाशेचो कितें आहा तो सांबाळून हांव बाकीचो विचार करता. म्हज्या हक्काक जर बाधा येता जाल्यार मात आमची प्रतिक्रिया वेगळी आसतली. थँक्यू. येस, थँक्यू सर.